भूमुगाळासर पदवीदारा बापा, सर्गा आणि संसाराच्या धनिया आणि रचणारा, हर एका वस्तूंक जिवीक रसून जीव दिल्ल्या जीवदातारा, अस्तित्वांत हाडलेल्या सरस्परा बापा, काळजांत हांव तुका अर्घ आनी होगलाप दिता. तूं देवांचो देव, तो रायांचो राय, तो धन्याचो धनी, ह्या पासत तुका अर्घां दिता. सगळी पदवी प्रताप वैभव तुजो जावन आसा आनी जें कितें सगळें तुवें रचलाय ह्या पासत तुका अर्घां दिता. पृथ्वी भुमी कितें आसा त्या सगळ्याचो धनी आनी रचणार तूं जावन आसाय ह्या पासती तुका अर्घां दिता. तशेंच भूमुगळा बापा परत एक नवो दीस दिलाय, बरी भलायकी दिलाय, कुडीची मदींची आत्म्याची धादोसकाय दिलाय, देवी कुटाम दिलाय, भावार्थी लोक दिलाय, तुका वळखल्ल्या भावणी भुरग्यांचो सांगात आनी मोग दिलाय ह्या पासती तुका अर्घां दिता. तशेंच भूमुगळा बापा ह्या सकाळच्या वेळार तुज्या पांया तळा धांवन येवन तुजी विस्मित कृत्यां नावाडूंक, ती उगडास काडूंक आनी सदां काल तुका वर्णूंक तुवें आमच्या मतींत घाले ह्या पासती तुका अर्घां दिता. ह्या सकाळच्या वेळार तुका आयकूंक वेचा ह्या वेळार म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकूंक धांवन आयल्यां ह्या भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या हातांत घालता. तुवेंच म्हळें आपणाक भेटल्यांक देवदूतांचो आदार मेळटलो म्हणून. तेच देवदूत आमच्या मकल्या फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक, ह्या हॉलाच्या मकल्या फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक तूं आमच्या आदारा खातीर धाड. तशेंच भूमुगळा बापा मार्गदर्शन दिवचो तो पवित्र आत्मो सदांच तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक आमकां करपा आनी आदार दिवचो तसो पवित्र आत्मा म्हजें तें ह्या भावणी भुरग्यांक तें तूं धाड. हे मागणें खालतेपणान आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. देवाचें हर एक उतार सत आनी ताचें तें आसरो घेतलें सौभागी. देवाचें हर एक उतार सत आनी ताचें तें आसरो घेतलें सौभागी. हेंच देवाचें उतर आयकून देवाकच आपणाचो आसरो करूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, अर्घां दिता बापा अर्घां दिता, तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्घां हांव दिता. अर्घां दिता बापा अर्घां दिता, तुवें केल्ल्या उपकाराक अर्घां हांव दिता. जायत्या भाव भयणांक आज रजा वयमू, रजेचो दीस वयमू आनी सकाळी फुडें तुमी धांवन आयल्या तांकां देवाचें उतार आयकूंक वयमू. कित्या खातीर? सकाळीं प्रेज एंड वर्शीप चलोवन व्हरतना फादर जेरीन सांगलें कित्या खातीर आमी धांवन येता ओंगी म्हणून. संवसारान दीन आसलेलें शांती आनी समाधान आमकां खंयसर मेळटा? देवाच्या उतरांत जेजूक आयकताना मेळटा. संवसारांत मेळनासलेलें, खाणा जेवणांत मेळनासलेलें, वस्तुरांत मेळनासलेलें, आमच्या कामांत कंपनींत ऑफिसांत पयशां वरवीं ग्रेस्तकाये वरवीं आमकां मेळनासलेलें समाधान आमकां कोण दिता? जेजूचें उतार आयकताना तुका आनी म्हाका मेळटा मोगाळ भावा भयणांनो. हो संवसार दिवंक सकाना तसलो मोग कोण दिता? ह्या संवसारांत मेळनासलेली दया, बोगसाणें, काकुळट, कुरपा, सुडका, सडवण कोण दिता? तो जेजू मात्र दिता मोगाळ भावा भयणांनो. त्या पासून आमी ताका आयकूंक आयल्या वयमू. वय जितलें आमी आयकता तितलें ताची कुरपा, काकुळट, दया, मोग तो तुका आनी म्हाका दाखयतलो. कित्याक आमचो देव केदाळारी विश्वासी देव मोगाळ भावा भयणांनो. जायत्या फुडें तुमी आयकलां वयमू. आमचो देव कोण? विश्वासी देव. आमी विश्वास सांडल्यार तो आमचेर विश्वास सांडिना, आमी मोग करिना जाल्यार तो आमचो मोग करता. तसलो आमचो देव. तुमी जाणात एक फावटी इस्रायल परजेक चलोवन व्हरतना मैजेन वचून सरस्परा देवाक तुजें नांव कितें गी म्हण विचारलें वयमू. देवान कितें म्हणलें? जो आसा तो हांवूच म्हणलें. पूण ताज्या की पयलें अब्राम, इजाक आनी जाकोब जियेल्ले, तांणी देवाक नांव कितें म्हण विचारूं ना. बदलाक तांणीच खुद्दी एक देवाक नांव दवरिल्लें. अब्रामाच्या कुटुंबान एक देवाक नांव दवरिल्लें आनी तें नांव कितें गी म्हळ्यार अल शद्धाई म्हणून. कसलें नांव? अल शद्धाई म्हळ्यार सर्व पदवेदार देव म्हणून. देव कोण? सर्व पदवेदार देव. आमी कन्नडांत म्हणटा न्ही गे, ದೇವರು ಸರ್ವಶಕ್ತನು. ಸರ್ವಶಕ್ತನು म्हळ्यार अर्थ कितें? ಸರ್ವವನ್ನು ಮಾಡಲು ಶಕ್ತನಾದವನೇ ದೇವರು. ನಿನ್ನ ಕುಟುಂಬವನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಲು ಶಕ್ತನು, ನಿನ್ನ ಜೀವವನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಲು ಶಕ್ತನು, ನಿನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವವನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಲು ಶಕ್ತನಾದವನೇ ದೇವರು सर्वशक्तनु म्हणून. सर पदवेदार देव. तुझे सगळे समस्या हाल करूंक शकता तसलो देव. तुझे सगळे प्रॉब्लेम काडूंक शकता तसलो देव. तुझें सगळें जिवीत नवें करूंक शकता तसलो. ताजे लागीं काडूंक जायनातले प्रॉब्लेम, कश्ट ह्या पिडा कितेंच ना. फादर जेरीन ह्याच्या पयलें सांगलेलें तुमी आयकलां. देವರು ಎಂದರೆ ಉತ್ತಮ ಅಲ್ಲ, ಅತ್ಯುತ್ತಮ ಅಲ್ಲ, ಸರ್ವೋತ್ತಮ ಅಲ್ಲ, ಸರ್ವರಲ್ಲಿ ಉತ್ತಮ ಪರಮೋತ್ತಮ म्हणून. ಸರ್ವರಲ್ಲಿ ಉತ್ತಮ ಪರಮೋತ್ತಮ ದೇವರು, ಸರ್ವವನ್ನು ಮಾಡಲು ಶಕ್ತರಾದವನು.
देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, पिडा आसा, दुबळीकाय आसा, दुस्मान आसा, ह्या वेळार भिये नाकात. ताका आयकताना तो मोगाळ भावा भयणीनो हर एक काळोख उजवाडांत बदलूंक शकता की सकाना? हर एक तो बदलूंक शकता. देखून मोगाळ भावा भयणीन आमी सकला आसोन वयर जी येतली न्हय, आमी वयर आसोन सकला जी येतली जावन आसा. आसचें खंय आमी वयर आसचें परमनंट, पूण जी येतली आमी सकला भावार्थांत आनी सतांत जीवन देवाक महिमा दिवन परत्यान त्या भावार्थांत आनी सतांत एक जातली आमी जावन आसा मोगाळ भावा भयणानो. प्रेज द लॉर्ड. आमेन आमेन. देखून ही सुवार्ता मोगाळ भावा भयणीनो जायती वर्सां तर तुमी आयकोन आसात, आयकोन रावा आनी आयकोनच आमी आसूंक जाय की नाका. कित्याक ही सुवार्ता सत म्हणटना तुका आनी म्हाका सुडका आसा, जिवीत आसा, बाचावी आसा म्हणटा जेजू. मार्काचो वांजेल 16 पूण 15 आनी 16 आमी आयकोवया. मार्क चॅप्टर 16 वर्स 15 आनी 16 कितें म्हणटा? उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, संवसाराच्या सर्व देशांनी वचा, संवसाराच्या सर्व देशांनी वचा आनी सर्व रसनांक सुवार्ता प्रगट करा. रसनांक सुवार्ता प्रगट करा. जो कोण सत मानिना ताचेर ख्यास्तीचे फर्मान पडटले. कितें पडटले? मोगाळ भावा भयण्यानो, जायत्या बडी तुम्ही आयकलां. देवाचें उतर म्हळ्यार 2 धारीची तलवार. एक धार सस्तीक जिविताक व्हरता आनी एक धार खंय व्हरता? सस्तीच्या ख्यास्तीक तुका आनी म्हाका व्हरता. आनी जायत्या बावटी हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलें तुमी आयकलां, सत मानतेल्याक पेस्त आनी सत मानिनातलेल्याक ते 5 दीस आसा तें पेस्त न्ही. त्या पेस्तांत कांय ना, काळंगा मात्र. हें जिविताचें पेस्त मोगाळ भावा भयणानो, सस्तीक जिविताचें पेस्त आनी देवा सांगता जियोवचें पेस्त. आतां ही सुवार्ता प्रगट करीचे जाल्यार आमी सभा बांदीचे, हॉल बांदीचे, संस्था बांदची गरज आसा की? कशी आमी प्रगट करयेत? ल्हानशी साक्ष दिवन आमी प्रगट करयेत वय मू? देवाक एक अर्गां दिवन आमी प्रगट करयेत वय मू? या कोणी पिडेस्त आसा, कश्टांत आसा, ताका एक बुजवण्याचें देवाचें उतर दिवन आमी प्रगट करूंक जाता की जायना? बाबा ग्लॅनीन आतां सांगलेलें तुमी आयकलें मू? एका पिडेस्ताक एक उतर दिलें, खंयची जात म्हूण पळोवना, कित्याक देव जात पळयता की ना? भावार्थान सत मानून ताणें देवाचें उतर दिलें आनी तो पिडेस्त कितें जालो? सकत आसा देवाच्या उतरांक मोगाळ भावा भयणानो. काम करता देवाचें उतर. ते भरवशान भावार्थान ताचो उपयोग करतना उतार कितें करता? कसली वायट सकत रावना. जेजू क्रिस्ताक कुर्सार मारतना उजव्याक एकलो दाव्याक एकलो आसलो वय मू? आसलो की ना? एकल्यान कितें चिंतलें? हांव आनी तो एकच, म्हाका आनी ताका कांय फरक ना. म्हाका हें कुरीस ताका हें कुरीस म्हूण चिंतलें एकल्यान. हांव ही चोर, तोय चोर म्हूण चिंतलें एकल्यान. आनी एकल्यान कितें चिंतलें? हांव आनी तो एक समा न्हय, हांव चोर, तो चोर न्हय, तो कोण? तो देव. म्हाका ह्या चोरयेंतलें, ह्या फाशेंतलें तो राखोवंक शकता. मात्र न्हय, म्हजो जीव, म्हजो आत्मो राखोवंक शकता म्हूण कोणाचें ताणें सत मानलें? जेजूचेर ताणें भरवसो दवरलो, ताणें सत मानलें आनी मोगाळ भावा भयणीनो ताणें ती बाचावी आपणायली. आमच्या मुखारच आसा दाखले. सत मानतेल्याक जिवीत आनी सत मानिना ताका ख्यास्त म्हणटा मोगाळ भावा भयणानो. पूण प्रगट करते रावचें, सांगते रावचें, उतार दिते रावचें कोणाचें काम? आमचें काम. आजकाल जायत्या सभांनी तुमी पळया, जायत्या जमातांनी पळयल्यार मोगाळ भावा भयणानो ह्या सता परस चड अजापांच चलतात. सत उणें, अजापां चड चलतात. पूण देवाक अजापां जाल्लीं जाय की सत प्रगट जाल्ल्यान जायची? सत प्रगट जाल्ल्यान जायची. थोड्या जमात्यांनी, थोड्या सभांनी आजकाल अशें कितें म्हणटात न्ही की कोणाचें नांव येन्ना जावन आसा ताका विजा येता, कोणाचें नांव ये तावन येता आसा ताका सोयरीक मेळटा. आतां म्हजें एंड्रूच ये तावन येता, म्हाका जाला एक. कोणाचें नांव यस्स जावन आसा ताका कार मेळटा. असली भविश्यवाणी आज जमात्यांनी, आज देवाच्या मनशांतून आयकूंक मेळटा. जेजूने भविश्यवाणी केल्ली मनशा रुपार आसतना आयकल्ली की तुमी? कितें ताणें भविश्यवाणी केल्ली तुमी जाणात की? मनशा पुताक धरतले आनी जिवेशी मारतले असली भविश्यवाणी ताणें केल्ली मोगाळ भावा भयणानो. सैरीक येता, कार येता आनी विजा येता म्हणल्यार भविश्यवाणी जेजून करूंक ना. कोणाचें नांव येन्ना आसा? तुमी आसात येन्ना जावन कोण म्हणी? नीलू, निकम्मा, निर्बुद्धी कोणी आसात की? आज हें जालां. सत नाका, सोंसणी काय ना, सोंसणी काय ना. आजकाल पळया पनपळे करता वरे कोण राखता तितली सोंसणी काय ना. पीठ वाटी जे, मागीर भाजी जे, मागीर पुशी जे दिजे वय मू.
फास्ट फूड खावन खावन फास्ट वेतात. सोसणी काय ना सतांत रावाचे जाल्यार तुका आनी म्हाका कितें जायची? सोसणी काय जायची मोगाळ भावा भयणो. सत मानूंक की सोसणी काय जायची? एकच बडे सत मानूंक जाता गी? तुम्ही हांगा बसून आसात वय मू कितले वर्सां तुम्ही येवन आसात आनी तुम्ही आयकून आसात गी ना. सत मानतेल्या कितें जावन आसा? जिवीत मोगाळ भावा भयणानो. आनी सत मानिना पळय त्या दळा तुजेर आनी म्हजेर कितें जाता? कीर्तनाचो बूक अवसर 50:15 ऐका. सत मानिना जाल्यार कितें जाता पळया. ऐका साम 15 वाच. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. आकांत केदाळा मोगाळ भावा भयणीनो तुका आनी म्हाका आमच्याच मोर्जेन आमी जियेता, आमच्याच इच्छेन आमी जियेता, देवाची आमी खुशी करिना. त्या दळा तुका आनी म्हाका कितें येता? त्या दळा आकांत. आकांत कितले आसात? पिडेचो आकांत, रिणाचो आकांत, दुबळिकेचो आकांत, भावार्थ ना तो एक आकांत, सत ना तो एक आकांत, प्रामाणिकपण ना जिणेंत तो एक आकांत पडला तुजेर. थोडी जाणां पळया आतां उठलांत गी संवसारांत, उठोनात वय मू. कित्याक ते उठोनात? आणखी न्हिदेंत आसात. कारण कितें? देवाची उत्तीम कृत्यां ती विसराल्यांत. खंयच्या परिस्थितींत देवान म्हाका भायर काडलें ती विसराल्यांत. थोडी तुमी देवाचे उतर आयकूंक हांगा येतात वय मू, बरेंच येतात. आयिल्ल्या उपरांत तुमी आळशेपण करतात, न्हीद येता. न्हिदेचो आकांत. कित्याक? देवाक तुमी विसराल्यात, ताची उत्तीम कृत्यां तुमी विसराल्यात. कशें जाल्यार परिस्थितीन तुका ताणें हांगा हाडलां हें तूं विसरायला देखून तुजेर आकांत येता. पूण ताजो उगडास दवरितना आकांत आसा गी. ताजो उगडास दवरून ताजे सवें जियेतना आकांत ना मोगाळ भावा भयणानो. ते कन्नड आमी कंतार म्हणना गी. क्रिस्तನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸಂಗತ ಜಿಯೇತನ, ದೇವ ಸಂಗತ ಜಿಯೇತನ ಆಕಾಂತ ಗಿ ಜೈತ್. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು. पण पळया देवे कितलो दयाळी आनी मोगाळी पळया. ताका सोडन ताजे तन पयसर तुजेर आकांत आयला जाल्यार परत्याने म्हाका उलो मार म्हणटा. कितें म्हणटा? पळया म्हाका उलो मार म्हणटा जाल्यार ताका उलो मारतना आकांत आसा गी, भिरांत आसा गी, पिडा आसा गी, दुस्मान आसा गी ना मोगाळ भावा भयणानो. ते सर्व नांवां प्रस्वर्थे नांव कोणाचें? फिलिपिकारांक बरयलें 15 स्वर 2:9 ऐका. सर्व नांवां प्रस्वर्थे नांव कोणाचें? फिलिपी चॅप्टर 2:9 ताका उलो मारा. देखून देवान ताका अति उंच उबारलो. देवान ताका अति उंच उबारलो आनी सर्व नांवां प्रास वर्ते नांव ताका दिलें. सर्व नांवां प्रस्वर्थे नांव ताका. ताका म्हळ्यार कोणाक? जेजूक दिलें मोगाळ भावा भयणो. हें नांव तुवें उलो मारतना, हें नांव तुवें परगट करतना, ह्या नांवाचेर विश्वास दवरतना आकांत ना, भिरांत ना, लज ना, ना समजणी ना, मूर्खपण ना. सगळें काडूंक शकता तसलें तें एक नांव. आजकाल पुरा भिरांकूळ नांवां आसात. आसा दिनांत भिरांकूळ म्हणलेलीं नांवां आसात. BP म्हणलेलें नांव आसा, शुगर म्हणलेलें नांव आसा, कॅन्सर म्हणलेलें नांव आसा, आनी कसलीं नांवां आसात? हल्सर म्हणलेलें नांव आसा, ब्रेन ट्युमर म्हणलेलें नांव आसा, एड्स म्हणलेलें नांव आसा. आनी सांगा तुमी इल्ली सांगा. कोरोना, खरो देव ना तर कोरोना. ब्रदर विजयान सांगला एक फावटी कोरोना पुरो जाणांक येना. कोणा तें खरो देव ना, खऱ्या देवाच्या नांवाचो उगडास ना, ताका कितें येता? हांवें सांगलें न्ही, विजय ब्रदरा सांगलें. तुमी सांगा इल्लीं नांवां आतां. व्हडलीं व्हडलीं नांवां आसात न्ही गी. मुला व्याधी, आनी कसली व्याधी, हे आर्थरायटीस, कितलीं नांवां आसात. पूण त्या सर्व नांवां प्रास वर्थे नांव कोणाचें? ताचें नांव काडा मोगाळ भावा भयणानो. बाकी सगळीं नांवां ल्हान. कितलीं व्हड म्हण तुमकां दिसता जाल्यार तीं नांवां ल्हान. आनी सोम्याचें नांव सगळ्या प्रास तें व्हड मोगाळ भावा भयणानो. ताजें नांव काडल्यार, ताज्या नांवाक महिमा दिल्यार, तें उंच उबारल्यार मोगाळ भावा भयणानो खंयचीं नांवां दुसरीं? सगळीं नापयत, सगळीं सकला. ताजें नांव घेवन उबें रावतना माडा ह्या पांयां तळा मोगाळ भावा भयणीनो. तो खुद्द माडेशें करता. तुज्या विश्वासीपणाची खबर गाजलेली आसो, बऱ्या आदारच्यान तुवें बुद्वंत जायचे आनी खोट्यापणाक कसलें चिडें दिवन जर तवळ समाधानाचो देव वेगीनच सैतानाक तुज्या पांयां तळा घालन वायट दुस्मान काय कितें तो हाडटा तें सगळ्या पांयां तळा घाल मस्ती येतलो. ताजें नांव उंच उबारल्या वेळार जेन्ना आमी ताका महिमा दिता,
ताका परगट करता, ताका स्वीकार करता, ताका सत म्हणटा मोगाळ भावबडीनो वायट सक्त्याक इडे ना, गुलामपणाक इडे, भियाक इडे ना. जैतच जैत, जैता वयर जैत, जैतच जैत, जैता वयर जैत. देखून हे आशया, हे लालया. दावीदराय म्हणटा पळय किर्तनाचो बुक वर्सवर 25 वेळ आमी आयकुया. साम 25 वर्स 5. दावीदराय कितें आशेता पळया. तुझ्या स्वतःच्या मार्गावयल्यान, तुझ्या स्वतःच्या मार्गावयल्यान म्हाका सलय, म्हाका सलय. तुजी जाणवाय म्हाका शिकय, तुजी जाणवाय म्हाका शिकय. कित्याक तू म्हज्या तारणाचो देव, तुजेर हांव सदां काळ बरवसता. म्हाका जैत हाडटलो तूं, म्हाका फोंडांतलो वयर काडटलो तूं, म्हाका वयर म्हजें नांव मेहमे बरीत करतलो कोण तूं म्हणटा तो. देखून आज आमी कितें मागाजी, कितें मागाजी. म्हज्या भुरग्यान फर्स्ट क्लास पास जावचे खातीर माग म्हणाची की न्हय. म्हज्या भुरग्यांनी सतान चलोवच्या खातीर माग म्हण. म्हज्या घोवान सतान चलाशें माग, म्हज्या बायलेन सतान चलाशें, म्हज्या आवय बापायन सतांनी चलोवंक, म्हज्या भुरग्यांनी सतांनी चलाजे. आज हे मागणें तुज्यानी म्हजें जायचें मोगाळ भावा भयणानो. न्हय म्हज्या भुरग्याक डिस्टन्शना पास जावन दी, ताका काम मेळून दी, ताका विजा मेळून दी. हे मागणें न्ही, हे मागणें गरज ना. संवसारांत आसता पर्यंत तो तुका म्हाका राखता पोसता सांबाळटा की ना, सांबाळटा. आज जाणवाय खातीर मागा, भावार्था खातीर मागा, सता खातीर मागा. सताच्या मार्गान चलय. तुमी जुजे विशयांत जाणात वय मू. जाकोबाचो पूत जुजे खंय आसलो, जैलांत आसलो वय मू. सत मार्गी पोटी मारन. सत उलोवन तो जैलांत आसल्यार सरस्वर देव ताजे सांगात आसलो. पोटी मारन सिंहासनार बसच्या बदलाक सत उलोवन हांव जैलांत रावता म्हण ताणें निश्चय केलो. आनी त्या जैलांत कोण आसलो, चोर न्ही तो. आज सत तूं आनी हांव उलयता जाल्यार, सतान तूं आनी हांव चलता जाल्यार मोगाळ भावा भयणीनो आमी भिवची गरज आसा गी ना. सताच्या मार्गान, देवाच्या मार्गान. सताचो मार्ग म्हणल्यार देवाचो मार्ग. तो कितें सांगता, तो कितें आमकां शिकयता त्या प्रमाणे तुवें आनी हांवें जिवचें. तें जाल्यार तुका आनी म्हाका भिरांत. एक पुटी एक तरणाटो ताका काजार जावंक चली जाय आसली. सगळ्या पर्जे मदले सोबीत पुरा चलयांक ताणें आपयलें. आनी गुलाबा झाडाचें बी दिलें. खंयच्या झाडाचें, गुलाबाच्या झाडांचें बी दिलें. आनी सांगलें हें बी व्हरून घरा घाला, जड जाता, जड जाल्यार गुलाब जातात. आनी तांतले गुलाब घेवन तुमी म्हज्या लागीं येवंक, एक 6 म्हयन्या उपरांत तुमी ते गुलाब घेवन म्हज्या लागीं येवंक जाय म्हणून. हर एका चलयांनी वचून तें बी घालें, मुळाक घालें, इट घालें, सारें घालें, उदक घालें. आनी 6 म्हयन्या उपरांत बरे बरे धवे गुलाब, तामशे गुलाब आनी कसले कसले गुलाब आसात पळय ते पुरा गुलाब घेवन हे सोबीत चलयो पुरा राया सरशीन आयले. पूण एकलें चेडूं खाली हातान आयलें, कांय ताणें हाडूंक ना. रायान पुरा जाणांकी पळयलें सगळ्यांच्या हातान गुलाब आसात. एका चेडवाक रायान विचारलें कित्याक तूं गुलाब हाडूं नाय, कित्याक खाली हातान आयले म्हणटाना त्या चेडवान म्हणलें राया तुवें दिल्लें बी गुलाबा झाडाचें न्ही, तर हांवें गुलाब कसो घेवन येवचो. रायान दिल्लें बी गुलाबा झाडाचें न्हय, पूण सगळ्यांनी हाडलां कितें गुलाब. सगळीं पडकिरी. कशें म्हणी करता जाल्यार म्हज्या काजार जायचे म्हणून सगळीं पडकिरी एक एक दुसऱ्या झाडाचो गुलाब घेवन आयलात. पूण हें सत्य चेडूं कितें सत आसा तें मात्र ताणें सांगलें. देखून गुलाब हाडलेल्या सगळ्यांचो ताणें तिरस्कार केलो. कोण खाली हातांनी आयिल्ले म्हणल्यार ताज्या लागीं तो सत मोगाळ भावा भयणानो. ताका सताचें भुरगें जाय आसलें. तशें तुवें आनी हांवें जावंक पुरो आमकां इल्लें लुकसाण जाता, इल्लें आमी सकला पडटा जाल्यारय होड ना. खंयच्या मार्गान चलाची, सताच्या मार्गान जियेया, सताची वाट धरा. आनी केन्नाय तुका सताचो पळयतात म्हाका सांगात दिता कितें ना. तिमोथीचें दुसरें 15:2-15 उलयका. 2 तिमोथी चॅप्टर 5:2-15 थंयसर म्हणटा तिमोथीक सांग पावलो सत परगट कर, सताचो संदेश उखलून धर म्हणटा. तूं देवाची मानवताय जोडूंक योग्य जाल्लो मनीस म्हूण दाखोवन दिवंक प्रयत्न कर. आपले कसब करूंक लजानांतलेल्या वावराड्या बरी जा आनी सताचो संदेश परगट करच्यांत पाटी फुडें पळय नाका. कितें परगट करच्यांत, कितें सत आसा तें सांगूंक, देवा विशयांत सांगूंक, देवाच्या निती विशयांत सांगूंक, निती पैसला विशयांत सांगूंक, ताणें दिवच्या शिक्षे विशयांत सांगूंक कांय भिवची गरज ना. सत म्हणटाय तुका जिवीत ना जाल्यार तुका सासणाची ख्यास्त म्हण सांगूंक कांय भिवची गरज ना. उक्त्यान धैर्यान सांग म्हणटा. आनी तुमकां हांगा आसलें की सत म्हणटा जाल्यार तुमकां जिवीत आसा, ना जाल्यार तुमकांय
ख्यास्तच म्हणटा बिया नाका म्हणटा सांगूंक सत उलयताल्या भिरांत आसाय भिरांत कोणाक आजच्या पयलें फादर जेरीन सांगला भिरांत कोणाक पोटी मारतेल्याक उठतानाय भिरांत बसतानाय भिरांत न्हिदतानाय भिरांत जेवतानाय भिरांत हांगा बसल्यारय भिरांत आयकतानाय भिरांत कोणाक पोट मारतेल्या भिरांत सत उलयतल्या भिरांत ना ह्या वर्सा आमकां 4 जाणांक हांगा देवाचे उतर परगट करतले आमकां भावांक फादर जेरीन एक संदेश दिला ह्या वर्सा कितलें जाता तितलें देवाचे उतर परगट करा म्हणून देवाचे उतर मात्र दिया म्हण कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावा भयण्यानो देवाच्या उतरा मुखांतर मात्र आमी तुमकांय बरें करूंक शकता देवाच्या उतरा मुखांतर मात्र आमी आमकां बरें करूंक शकता दुसरी खंयची वाट ना देखून कितलें जाता तितलें देवाचें उतर लोकां ह्या भुरग्याक देवाच्या दिया म्हणला पाद्र्या दुसरी वाट आमकां बरें करची ना वयर काडची ना मोगाळ भावा भयण्यानो देखून भिवची गरज कोणाय कितें देवाचें उतर दिवंक कोणाय कितें स्वताचो संदेश दिवंक कोणाय की एक भावार्थाची वाट दाखोवंक आमी भिवची गरज तो सत मानता जाल्यार ताका जिवीत आसा ना जाल्यार आमी भिवची गरज ना धैर्यान परगट कर म्हणटा उक्त्यान परगट कर म्हणटा तिमोथीक कांय भियेन नासतना बेभिरांत नासतना परगट कर म्हणटा कित्याक म्हळ्यार विरोध आसा वय पूण तो विरोध तुका आनी म्हाका कांयच करूंक शकना पोटी मारल्यार भियेचें पडटा पोटी मार देवाच्या मुखार वचूंक जाता की मागीर हांगा पाठी उत्पत्तीचो बूक ऑफ स्वर 3:8 वाचून आमी येवया जेनेसीस चॅप्टर 3:8 पोटी मार देवा मुखार वचूंक जायना तेन्ना देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक बागेन सोलो नासतना ताचो आवाज तांकां आयकलो आनी दादलो आनी ताची बायल बागेच्या रुखा मदें सर्वेस्पर देवाचे नदरे मुखली लिपली कोण लिपली व्हडली मायानी आब लिपली कित्याक लिपली पोटी मारला देवाक मानवचें करूं ना कशी येतली देवा मुखार भिरांत आसता भिरांत देवान सांगल्या बरी जियेली जाल्यार भिरांत आसतली की भियाचें गुलामपण आसतलें की लिपाचें की आमी गेल्या त्या वर्सा हांव एक रातीच्या काजाराक गेल्लो गेल्या त्या वर्सा ह्या वर्सा न्ही रातीच्या काजाराक गेल्लो वयता वयतानाच म्हाका माटपांत रिकतानाच म्हाका भिरांत कोणी आसात गी आमची जमतीची कोणी आसात गी मागण्याक येतली कोणी आसात गी म्हणून भिरांतीन वचून निमाणे लास्टाक वचून बसलो कित्याक म्हळ्यार लाईव्ह आसलें लाईव्ह आसा आतां कोणी पळयल्यार फादर जेरीक वचून सांगल्यार ह्या भावाच्या तोंडांत पडल्यार वागाच्या तोंडांत मासाचो कुडको पडल्या बरी जायत म्हणून भियान मुल्यार वचून बसलो मागीर तो तेज्या वयल्यान एक तर हांव भियन बसला एकलो कॅमेरा घेवन एकलो सोदून येते आसा हांवें तकली बांदा घाली सोदता खंय कितें आसात गी म्हणून तकली बांदा घाली मागीर कशें म्हणी कर लिपन वचून जेवण करनायलो थंय म्हाका भिरांत जेवतानाय भिरांत आनी कोण पळयतात गी आनी थंय खबर वयता की मुलकी ही भिरांत म्हाका कशें म्हणी कर जेवण आयलो मागीर दुसऱ्या दिसा देवाचें उतर आसा सुवार्थ आसा सकाळीं म्हणल्यार विक्रमाची शिकोवण आतां परतून भिरांत वो खंय सांगता गी हाका कोणें सांगलां गी येणें कांय पळयलां गी ताजी सगळी शिकोवन म्हाज्या मतींत वचोना बगार वो काय म्हाका सांगता गी त्याची एका चिंतून ताजी सवय वार म्हजे गेले ताणें कांय सांगोना उपरांत आनी भिरांत 10:30 वरां आयलो फादर जेरी काळोखाची कामां कर तुमी हांगा उजवळान बसल्या म्हण सांगता म्हणून ती भिरांत अशी भिरांत गी सगळी शिकोवन म्हज्या कानांत वचून खंय म्हण सांगता गी कोणें म्हण सांगलां गी पाद्र्याबाक ह्या पाद्र्याबान पळयलां गी भिरांत लिपचें हांवें चिंतलें त्या दीस बाचाव जालो विक्रम ब्रदरांनी सांगोना फादर जेरीनी सांगोना बाचाव जालो म्हणटाना म्हज्या कारार वेतनाचें एक भुरगें आसलें हांगा आसा तें भुरगें कविता त्या भुरग्यान म्हाका सांगलें ब्रदर काजार गम्मत गी हांवें पळयलें ब्रदर तुमकां चुकोन काण घेवंक जायना मोगाळ भावा भयण्यान कितल्या बोटी फादर जेरी सांगला देवाचे दोळे सूर्यप्रास आमी सीसी कॅमेरा भियेता हांव भियेल्लो लिपल्लो काणयो सांगचे म्हाका संवय ना सत सांगचे म्हाका संवय मोगाळ बाबा भयण्यानो हांव जेन्ना काळोखाच्या कामाक गेलो हांवें लिपलो भिरांत कोणी पळयता गी कोणी सांगता गी या म्हाका सकला घालता गी कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावा भयण्यानो मनीस तुका सकला घालूंक राखोन आसा तूं एक चूक केल्यार तुज्या भुरग्यान एक चूक केल्यार तुज्या बायलेन एक चूक केल्यार पुरो ती तुका सांगोन तो सकला घालूंक मनीस तयार आसा पूण देव तसो न्हय
देव म्हणटा ये मुखार हांवें करूंक नजो म्हणल्यार तुमी केलें की ये मुखार हांव आसा तांतली भायर काडची वाट देव तुका आनी म्हाका काडता ही भियेल्यांत म्हज्या बरींच लिपन बसल्यांत धैर्य ना मुखार येवंक सत उलोवचें कोणें ल्हान भुरगीं सत उलयतात की उलयनात ल्हान भुरगीं केदाळरी पळया सत्त उलयतात थोडे आवय बापायक ल्हान भुरगीं आसता म्हणल्यार भिरांत उलयतना खंय म्हणजे तोंड सोडता गी म्हणून भुरग्यां मुखार उलयतना आवय बापायक भिरांत एक पटी एक आवय ना ल्हान भुरग्याक सकाळीं उठली चाय पिटोवना म्हणून खुशीच्या घरा वचपाक आंटी लागिल्लो चाय पिठो घेवन ये म्हणून खुशीच्या घरा धाडले तो गेलो आंटी मम्मीन इल्लो पिठो विचारलो वैगी पता घे दिलो मागीर मम्मीन आनी काय म्हणे विचारलां गी आनी काय म्हणे दिवंक सांगलां गी आनी कितें म्हणलां मम्मीन ना आनी कांय दिवंक सकोना मम्मी पूण मम्मीन एक सांगलां कितें सांगलां तें चुडेल दिना जाल्यार आनी एक घरा वच भुरगीं कितें उलयतात ती सत उलयतात मोगाळ भावा भयण्यानो केदाळारी सत उलयतात देखून भुरग्यांक भिवची गरज लिपन बसची गरज मजा बरी येना तांकां आतां पाटी यो त्या उतरा पाटी वच तूं देवाची मानवताय जोडूंक तूं देवाची मानवताय जोडूंक योग्य जाल्लो मनीस म्हूण दाखोवन दिवंक योग्य जाल्लो मनीस कित्याक म्हळ्यार मनशांक मानवताना एक ना एक दीस तूं सगळा पडटलो ते तुका सगळा घालतले देखून हर एक वेळा तूं देवाक मानवंक सत्तलो मनीस जा म्हूण दाखोवन दिवंक प्रयत्न कर कित्याक म्हळ्यार देवाक मानवला तुका आनी म्हाका कितें मेळटा कितें मेळटा देवाक मानवाल्यार तुका आनी म्हाका कितें मेळटा देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती जायत्या बडी तुमी आयकलां की मनशांचेर विश्वास दवरनाकात मनशांक मानवंक सोदिनाकात कितें करता मनीस हांगाच राव बस स्टँडान तुका व्हरता हांगाच राव तुका व्हरूंक फ्लायट येता म्हणटा येता की फ्लायट बस स्टँडान येना तो तुका सांगून वता मुखार वाच आपले कसब करूंक लस नातलेल्या वावराड्या बरी जा लस नातलेल्या वावराड्या बरी जा आनी सताचो संदेश परगट करच्यांत पाटी फुडें पळय नाका कित्याक म्हळ्यार मोगाळपण हांवें तो परगट करतना तुमी तो स्विकार करतना त्या प्रमाणे जियेतना देवाक संतोष जाता की जायना देवाक संतोष जाता म्हणटा सत परगट जाताना सत ताच्या भुरग्यांनी स्विकार करतना त्या सतांत जियेतना देवाक संतोष जाता म्हणटा संवसारांत आसलें सदगी पळयल्लें सदगी आयकल्लें सदगी संवसार कितें दाखयता एडवर्टायजमेंट कितें आसा तें सगळें कितें जावन आसा पोटी पॅरन लवली लागा ह्या दोवी जाता म्हणटा जालां ती कोणी म्हणे येद्दोळ कोणी म्हणे जाल्यां ती एक म्हशीक लावन पळया ती दोवी जाता पळया पुरा पोटी संवसारांत सत हांगा मात्र आसा ह्या सुवार्थ्यांत मात्र आसा जुवांचें 3 पत्र 1 वळयका ह्या सतांत जियेतना संतोष देवाकी संतोष जेजूकी संतोष बापाकी संतोष हर एकरांकी संतोष 3 John chapter 1:4 म्हजी भुरगीं सता प्रमाणे जियेतात म्हणली खबर आयकतना म्हाका जाता त्या संतोषा प्रास वर्तो संतोष दुसरो ना पळया न्ही आमी परगट केली सुवार्ता तुमी आयकली सुवार्ता आमी दोगांय मेळून ह्या प्रमाणे जियेतना संतोष कोणाक जाता आमी जेजू बरी जियेतना बापाक संतोष जाता की जायना ताज्या वाटेन जियेतना बापाक संतोष हाडटा आमी हाडिना पळया तुमी जाणात न्ही किडनॅप करची संवय आसा न्ही संवसारांत ल्हान भुरग्याक किडनॅप करी जाल्यार ताका कितें दिवची चॉकलेट या बिस्कीट दिवन ताका आमी किडनॅप करयत आतां एक 80 वर्साच्या म्हाताऱ्याक किडनॅप करीचें कितें दिवचें पडटा ताका एक बाटली दाखया एक चेडवाचो फोटो दिया या पयशांचें भांडार दिया ताकाय किडनॅप तुम्ही भुरग्याक किडनॅप करचे मात्र आयकल्ले न्ही म्हाताऱ्याक करचे म्हाताऱ्याक किडनॅप करे दोगी किडनॅप जातात देव तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांतले किडनॅप करता कशें किडनॅप करता सत दिवन तो किडनॅप करता तुका आनी म्हाका किडनॅप केला ताणें संवसारांत ताजे सत दिवन ताणें म्हाका किडनॅप केला मोगाळ बाबा भयण्यानो तुमकांय तो संवसारांत किडनॅप करता उठयता असल्या एका जाग्याक तो व्हरता तें सत दिवन तुका ताजो करता आनी बापाक संतोष हाडयता देखून आमी म्हणटा न्ही सत्य वाक्यवे नित्य वाक्यवे दर्गे एळिदो बंद वाक्यवे त्या सतांत जियेतना कोणाक संतोष बापाक संतोष जेजूक संतोष
एपेसकारांक बरयलें 15:5 वळ 1 आनी 2 ऐका म्हजी भुरगीं सता प्रमाणे जियेताना जेजूच्या भुरग्यां बरी जियेताना संतोष पळया. एफेसियन चॅप्टर 5 वर्स 1 आणि 2. तुम्ही देवाक चड मोगाची भुरगीं देखून आमी देवाक चड मोगाची भुरगीं देखून ताचे सारखे जावंक प्रयत्न करा. आमी कोणा सारके जावंक प्रयत्न करीचे. आमकां पळया संवसारांत फिल्मां आसात वय मू, फिल्मां आमी पळयता, फिल्मां पळोवन हिरो हिरोईनी आसात वय मू. आमकां कोणा बरी जावचें मन येता फिल्मां पळयतना. न्ही ताणें वस्तूर घाल्लें पळोवन, ताजी हेअरस्टायल पळोवन, तिजी सँडलां पळोवन, तिजे मेकअप पळोवन आमकां दीस वेता वेतना आमकां त्या हिरोईनी बरी हिरो बरी जाय हांव म्हणटा वय मू. ताज्या बरींचो मागीर केस कटींग करचें, ताज्या बरींचो खाड सोडचें. हांगा एक सर्वीस रोड, हांगा एक सर्वीस रोड, मदें फ्लायओवर, चिवल्ली आंब्याची पारी आसल्या बरी अशी पळयलाय तुमी. आतां म्हजें नांत कर नाका म्हटल्यार आंब्याची चिवल्ली पारी कोणाक पळोवन हें पुरो येस प्लेयरांक पळोवन तांणी खाड काडल्या बरींच खाड एक कुशीन मिश्यो कांदो आनी कुशीन मिश्यो दवरिल्ले. कितें कितें पुरो येस, कितें कितें पुरो येस. कुरीस घालो कोणें एकल्यान हांगा कुरीस घालो, ताणेंय घालो, हांगा घालो, हांगाय घालो, हांगाय घालो, हांगाय घालो. आमी फिल्मां पळयल्यार ते हिरो हिरोईनी कशें करतात आमी तशेंच करता. ह्या प्लेयरांक पळय आमी तशें करूंक पळयता न्ही. पूण आमी देवाचें उतर आयकतना कोणा बरें आमकां जावंक ते प्रेरण दिता. ही जेजू विशयांतली सुवार्ता तुवें आयकतना जेजू बरी आमी जावया म्हणून आमकां भक्तागी बघाना. पाद्र्याबान ते कंतारी बरयला न्ही. जाया तुमी भुरग्यां बरी, तुमी सर्गी घरी, जाया तुमी भुरग्यां बरी, पावता तुमी. आता जेजू बरी जावचे म्हळ्यार आमी कशी नितळ मोनाची आनी पवित्र काळजाची जावची मोगाळ बाबा भयणानो. जेजू बरी मोग दाखयतली, जेजू बरी बक्षितली, जेजून बरी सोसून व्हरतली, जेजू बरीच आमी हेरांक दया दाखयतली. अशी तुका म्हाका जावंक आपोवणें दिलां. हें आपोवणें तुका म्हाका आज मेळना. ह्या खातीर जेजून तुका म्हाका आपोवन हाडलां. ताजी वळख दिवंक, ताज्या बरी जावंक, ताज्या बरी करूंक. ताज्या बदलाक आमी आमच्या भुरग्यांक हत्त गाडवा, हत्त कात्त्या आनी कितें कितें म्हणटा आमी न्ही. बुद्दवंतेचो भुरगो जाल्यार म्हाका गाडव म्हणटाना हांव गाडव जाल्यार तो कोण म्हणा न्हय बापायक न्ही. बुद्दवंतेचीं भुरगीं जाल्यार कित्याक तुका म्हाका आपोवणें दिलां. आतां आयका परत. तुमी देवाक चड मोगाची भुरगीं देखून आमी देवाक चड मोगाची देखून भुरगीं देखून ताचे सारकी जावंक प्रयत्न करा. ताचे सारकी जावंक प्रयत्न करा. क्रिस्तान आमचो मोग केलो, क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासत देवाक मानवल्ले सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो. क्रिस्तान तुजो आनी म्हजो मोग केदळा केलो. आमी वळखल्या उपरांत की वळखोवच्या पयलेंच आमी पत्की आसले तेन्ना क्रिस्त आमच्या खातीर हांगा येवन अर्घा दिवच्या पयलें, हांगा येवन साक्ष दिवच्या पयलें, स्तुती आराधना करच्या पयलें, सगळें तुवें करच्या पयलेंच ताणें तुका आनी म्हाका बक्षिलां मोगाळ भावबडी न्हू. करच्या पयलेंच ताणें तुजो आनी म्हजो मोग केला. हांगा अर्घा दिता म्हण मोग करूं ना, ह्या साक्ष दिता म्हण मोग करूं ना, हांगा कांतारा म्हणटा म्हण मोग करूं ना, ह्या देवाचे उतर परगट करता म्हण मोग करूं ना. हाज्या पयलेंच केला की करूं ना. ताज्या पयलेंच ताणें केला. हो ताचो मोग. त्या मोगाक तुवें आनी पाटी मोग दाखोवंक आसा की ना. सतान जियेतना त्या मोगाक आमी तो मोग पाटी दिवंक जाता. कशें जाता. सतान आमी जियेतना, भावार्थान आमी जियेतना, देवाक मानवचें जिवीत जियेतना मात्र जाता. पळया किर्तनाचो 15 Psalm 15 verse 1 आणि 2 ऐका. सर्वेस्परा तुझ्या तंबांत कोण रावतलो. सर्वेस्परा तुझे संगाता तुझ्या मोगांत कोण रावतलो. तुझ्या पवित्र पर्वतार, तुझ्या पवित्र पर्वतार कोण वस्ती करतलो. कोण वस्ती करतलो. निर्दोषपणी जियेता, निर्दोषपणी जियेता आणि न्यायनीतीन चलता. आणि न्यायनीतीन चलता तो. काळजांत थावन सत उलयता, काळजांत थावन सत उलयता. आणि आपले जिबेन निंदा करिना तो. आपल्या इश्टाक कसलेंच वायट करिना, आणि आपल्या पेल्याचेर बदलाम घालिना तो. तो सरेस्परा सांगाता रावतलो, सरेस्परा सांगाता जियेतलो, ताज्या पवित्र पर्वतार आसतलो मोगाळ भावा भयणानो. हाज्या पयलीं फादर जेरीन जायत्या फावटी सांगलां, तुमी आयकलां. देव तुमचेर आशिर्वाद घालता म्हणल्यार कुडले आमेन म्हणटात वय मू. पातकी जिणी बदला म्हणल्यार नो मॅन. आशिर्वाद घालता म्हणल्यार आमेन. जिणी बदला म्हणल्यार गेल्या त्या हप्त्यांत फादर जेरीन बरें आमकां सांगलां. जेजू क्रिस्ताची वाट तयार करूंक जेजू प्रास पयलो आयिल्लो कोण. जुआंव बाप्तिस्त वय मू.
ताणें कितें म्हणलें, पत्की जिणी बदला देवाचें राज लागीं पावला म्हटलें. लोकांनी पत्की जिणी बदलली गी, बदलू ना. ऐकून जिणी बदलूच्या बदलाक ताजेर द्वेश दवरून ताका धरणें कितें केलो, बंदेंत घालो. बंदेंत सोडलें गी ना, ताजी गोमटी कातरली, शीस कापयलें, ताजें मरणाची शिक्षा दिली ताका. ताज्या उपरांत जेजू आयलो वय मू. जेजून मॅटर बदलिलें गी, चेंज केलें गी. कितें प्रगट केलें परतून, पत्की जिणी बदला देवाचें राज लागीं पावला. संदेश बदलू ना जेजून, मॅटर बदलू ना, तेंच मॅटर. आतां जुवांक ह्या विशयांत धरलें, बंदन घालें, मारलें, म्हाकाय धरतले मारतले म्हणून जेजून मॅटर बदलू ना. तेंच उतार परत्यान. पत्की जिणी बदलिया देवाचें राज लोकांनी बदलिलें गी. बदला कितें केलें, ताकाय धरलो, ताकाय धरलो आनी ताकाय कितें केलो, जिवेशी मारलो, कुर्सार चडयले. पूण पत्की जिणी लोकांनी आनी तुमी आमी सांगल्यार बदलिता ती. कोण मोगाळ भावा भयण्यानो, एक उतर तुमी चीत दिवन ऐका. बरी 2 देवाची उतरां तुमकां दिवन आशिर्वाद आसा म्हण सांगून वशेत आमी वयमू. कित्याक तुमचे चुकी दाखोवन दिवन तुमकां बेश्टोवन ती दिवन आमी कित्याक वेता, आमकां कित्याक दुस्मानकाय घेवची कारण आसा गी. फाटल्या दिसांनी म्हाका उलयतना एकलो म्हणटा, एक ब्रदरा विशयान ताणें म्हणलें, ब्रदर त्या ब्रदरा लेगी एक 30-35 देवाची उतरां आसात खंय खाली आशिर्वादा विशयांत. आनी गेल्या त्या आपणात हांगाच आमच्या कुशीन दोगी आयिल्ले खंय, दोगी आयल्यार लोक ना खंय. कित्याक लोकांक येता कळीत जाला तांचे लेगी कितें आसा म्हणून. गेल्ल्याच बाबान म्हाका सांगलें, वचून येवन सांगतात की आतां कोणी ना थंय येनात. कित्याक येनात, सत जाय मोगाळ भावा भयणीनो. कितें जाय, तुमकां दुखल्यार होडना, तुमची काळजां तोपल्यार होडना, सत जाय. सालो रे सज, तुजे आनी म्हजे खातीर विनंती करता खंय सरी बायबलांत बरयलां गी. पूण जेजू विनंती करता म्हणून कितल्या कडेन तुमी सांगल्यार तितल्या कडेन काण दिता. आसा गी ना, आसा. सत कितें मोगाळ भाव तें उखलून धरा. आज तुवें आमी सत उखलून धरीची. जितले आमी सत उखलून धरता कोणाक महिमा जाता. आमच्या जिबेरी सत आसूं दी, काळजांती सत आसूं दी. हांवें तुमकां एपडी जोक सांगलो न्ही गी. ते एक भाव ट्रेनीर वेताले खंय वेताले, ट्रेनीर वेताना तरणाट्यांनी गी काले म्हणटात गी गरम खून म्हणटात पळय. गरम खून म्हणटाना इल्लेशें उचांबळ जावचें हें आसता, चेन आसा न्ही गी ओडची. ताणें म्हणलें खंय चेन ओडया रे आनी ट्रेन रावया रे म्हणून. एकल्यान म्हणलें ट्रेन रावल्यार पोलीस येतात, धरतात, फायन घालतात, पयशे जायचे न्ही गे म्हणटाना पयशे आमी दिया. एकल्यान पकडीन हात गेले, एकल्या लागीं 400 रुपया आसात, म्हज्या लागीं 400 आसात आनी तुज्या लागीं 300 आसात, तुज्या लागीं ताज्या लागीं 300 आसात. 1000 रुपया फायन आसा चेन ओडल्यार, तें फायन आमी दिवया आनी चेन ओडया म्हणलें. जायत एकल्यान चेन ओडली, ट्रेन रावली, एमर्जन्सी चेन ओडली, ट्रेन रावली. पोलीस येयलो. ते पोलीस येता येताना आनी एकल्यान बुदोवन काही चलयली. एकलो पायाचो मनीस बसला म्हातारो कुशीन. ताणें म्हणलें यो म्हातारा केदाळा कामाक येतलो आमकां. आमी चेन ओडली म्हण सांगचें नाका, फायन आमी दिवचें नाका, आमी ताजे वयर घालया. चेन ताणें ओडलेली म्हणया, पयशे तो दितलो, तो शिरकातलो म्हणून आनी प्लॅन घालें. जायत पोलीस आयलो, विचारलें पयलें आनी ते घाले म्हणल्यार ताणें ओडली म्हण. ताका मालगड्या मनशाक विचारलें, वय गी तुवें ओडलेली वय गी. वय सर हांवें ओडलेली वय. कित्याक ओडली, कितें प्रॉब्लेम म्हणटाना म्हजे लेगी 1000 रुपया आयले, कश्टांनी हांवें खर्चाक दवरिल्ले. ह्या तरणाट्यांनी म्हाका दामून धरून तेगांनी वण घेतले. तुमी चेक करून पळया. 1000 रुपया तांचे लागीं आसात म्हणटाना पोलिसांनी चेक करतना एकल्या लागीं 400 मेळ्ळे, एकल्या लागीं 300 मेळ्ळे आनी एकल्या लागीं 300 मेळ्ळे. वयस म्हणून ह्या मालगड्या मनशाक सोडले. हांकां तेगांक व्हरून पोलिसांनी खंय घाले, पोटीन जिखताय. तुज्या जिबेर पोट घेवन जिखताय तूं. तुज्या कुटुंबांत पोटी आसता तें जिखता गी, तुज्या बिजनेसान पोटी आसता तें जिखता गी. ना मोगाळ भावा भयण्यानो, तें जिखाना, सलवयता तुका आनी म्हाका, लज्जे घालता फोटी. आमी केदाळा देवाची भुरगीं त्या सताक साथ दिवन हें सत उखलून धरतना आमी देवाची भुरगीं. चुकून पडलाय सांग देवा लागीं, तो बक्षिता. वाट चुकलाय माग देवा लागीं, तो वाट दाखयता. काही ना कंगाल जाल्यार उबा राहत, तो तुका कितें जाय तें दिता. सगळें करूंक तो शकता. सताची जिणी तूं आनी हांव जियेताना ताका सगळें साध्य आसा. तो सगळें करूंक शकता. ताका असाध्य म्हणल्यार कांयच ना मोगाळ भाव भयणीनो. देखून ह्या सतांत आमी बसूंक वचोंक नजो. कितें करूं नजो. हाज्या पयलें फादर जेरीनी सांगलां, बाबा स्टॅनीनी सांगलां, कॉम्प्रोमायजान तूं म्हणून बुक ऑफ वर्स 30:25 ऐका, प्रवर्ब चॅप्टर 30 वर्स 5 ऐका.
देवाचे हर एक उतर सत, देवाचे हर एक उतार सत, ताचे ते आसरो घेतेल्यांक, आणि कोण ताचे ते आसरो घेता तो ढाल. तो एक ढाल म्हळ्यार दुस्माना कसले दुस्मान तुज्या मुखार येतना ढाल मुखार दवरतात वय मू दुस्मान जैत व्हरूंक तशें सरस्पर तुज्या आनी म्हज्या मुखार रावतलो ह्या सतांत आमी आसरो घेताना मोगाळ बाबा भयणानो. आज तुमी पळया आमच्या इंडियांत भुरगीं जल्मातात वय चडावत दुबळीकायेंत जल्मातात. आवय बापाय कश्टाने मागीर तांकां शिकप दितात इल्लें शिकप शिकतात. शिकल्या उपरांत तांकां कितें बगता की म्हळ्यार आतां वो इंडिया सुरक्षीत न्हय, आमी ऑस्ट्रेलिया कॅनडा या UK वचून सेटल जाल्यार बरें लायफ आसा म्हूण थंय वेतात. दुसऱ्या देशांत वचून आसरो घेतात. सेफ आसा गी? कोरोना आयिल्लें खाली इंडियांत आयिल्लें की थंयच आयिल्लें? पुरा कडेन आयिल्लें वय मू. खंय सरी सेफ झोन खंयचें? देवाचें उतार मात्र सेफ झोन. आनी खंय सरी तुका आनी म्हाका सेफ देवा लागीं आसरो घेतल्यार मात्र तूं आनी हांव सेफ मोगाळ भावा भयणानो. देखून हांगा म्हणटा देवाचे हर एक उतार सत, त्या उतरांत त्या बसवण्यात त्या देवा ते आसरो घेतलो. भिवची गरज ताणें बिलकुल ना. तुमी पळया डॉक्टर पेशंटाक ब्लड दिता वय मू, रागात दिता वय मू, त्या रक्तांत इल्लें उदक मेळयलें जाल्यार कितें जायत? पेशंट उरता गी? वचता गी? ना, रक्तांत उदक मेळयल्यार पेशंट वासाना मोगाळ बाबा भयणानो. तो वाचना. या दुदांत एक ग्लास उदक घाल आनी मला येता म्हणचीत मला येता गी. दुदाक उदक घाल्या उपरांत येना. प्यूर दूद उन केल्यार मात्र. त्याच प्रमाणे तुज्या आनी म्हज्या आज जिणेंत आमी सतांत पोट भरसूंक जायना. आमी जिवंक जायना. सतांत मात्र तुका आनी म्हाका आसरो आसा. आमी म्हणटा न्ही आसरो म्हजो आधार म्हजो तुंच म्हजो भरवसो. आसरो म्हजो आधार म्हजो तुंच म्हजो भरवसो. आमी म्हणटा न्ही इगर्जेंत आमी म्हणटा तूं सोम्या भरवसो, तूं सोम्या भद्रासरो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो जिणये झुजाक. ही सताची वाट मोगाळ बाबडीनो. सांपावलो जीव नासलो देखून तो आत्मीक लोकांक भावार्थी भाव भयणांक म्हणटा हांवें सोम्यांचो पाटलाव केला तसो तुमी म्हजो पाटलाव करा म्हणटा. कोरिंथकारांक बरयलें 1:15 पयल्या बी वळ 1 Corinthians 11:1. ह्या सतान तो जियेलो देखून, ह्या सताक ताणें साक्ष दिली देखून तो म्हणटा देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता, जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा. तुमी म्हजो पाटलाव करा. जशें क्रिस्ताची चाल हांव चल्लां तशें म्हजी चाल तुमी चला. क्रिस्ताची जिणी हांव जियेलां तशी म्हजी जिणी तुमी जियेया. कोणाची जिणी आमी जिवंक जाय? पावलूक मरणाचें भें आसलें गी. ताका मरणाचें भें नासलें. कित्याक ताका मरणाचें भें नासलें? तो कितें म्हणटलो? म्हाका क्रिस्ता सांगता कुर्सार मारलां, क्रिस्ता सांगता हांव मेलां, आतां जियातो तो हांव भें आसा की ताका मरणाचें? ना. खंय सरी तो मरणाक भियोना गेल्ल्या कडेन. ताका भिरांत नासली. क्रिस्ता सांगता म्हजे हात पांय कूड आशा भोगणां ओडण्यो पुरा कुर्सयलात. देखून तो म्हणटा ह्या रितीन हांवें ताचो पाटलाव केला. देखून तुमी कितें करा म्हजो. एक पुटी हांवें सांगिल्लें ट्रेनीर ते एक तरणाटे वयताले पळयणार टायमपासा खातीर तांकां कार्ड खेळोंक जाय आसलें. कितें म्हणटा आमी पत्ता म्हणटा न्ही, कार्ड खेळोंक जाय आसलें. कार्ड खेळोंक जाय आसतना ते गाणी खेळोंक जायना. कितले जाण जायची? आतां मिंडीकोट खेळय जाल्यार एक रम्मी खेळय जाल्यार 4 जाण. एकलो वयर बसून आसलो स्लिपींग कोचार. ह्या ते गाणी सांगाता मेळून तिके ये सायबा टायमपास करी आमकां इल्लो सांगात दी म्हणलें. सांगात दी म्हणटना ताणें म्हणलें म्हाका हात ना कार्डां खेळोंक. हात ना? 2 हात दिसतात. तो हात सोम्यांचो. तो हात हांवें कोणाक दिला? सोम्यांक दिला. सोमी कुर्सार मारतना तो हात कुर्सार मारला. तो कार्डां खेळोंक न्हय. आज मोगाळ भावा भयणीनो क्रिस्ताची जिणी म्हळ्यार हे दोळे सोम्या सांगता कुर्सायलात ते संसार पळोवंक न्हय. हे हात वायटा पडूंक न्हय ते कुर्सायल्यात. हे पांय कुर्सायल्यात. आतां जियेतो तो हांव तसली जिणी तो जियेलो सांपावलो. देखून ताणें धैर्यान म्हणलें म्हजो पाटलाव करा कित्याक हांव क्रिस्ताची जिणी जियेला. त्या काळार जियेल्ल्या मनशांनी
पावलूच्या काळार जियेल्या मनशांक क्रिस्ताक पळोवना देखून पावलूक पळयला कळटलो क्रिस्त हाज्या बरी आसलो, क्रिस्त हाज्या बरी जियेतलो म्हणून. कोण जियेतलो तशें? गलेशियन चॅप्टर 4:19 ऐका, तो म्हणटा पळया आत्मीक लोकांक भावार्थी लोकांक कितें म्हणटा, म्हाका पळया म्हणटा. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, तुमचे ते क्रिस्ताचे सारके येता पर्यंत, तुमचे ते क्रिस्ताचे सारके येता पर्यंत तुमचे खातीर हांव प्रसूतपणाचे कश्ट परत्यान सोंसता. पळय तो कश्ट सोंसते आसा, क्रिस्ताची जिणी जियेते आसा. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्ताक ताका दाखोवंक जायना. क्रिस्ताक पळोवंक आसल्यार म्हाका पळया म्हणटा तो. कोण म्हणटा? तितल्या कश्टांची ती जिणी कसो क्रिस्त जियेलो तसो तो जियोन आसा मोगाळ भावा भयण्यांनो. म्हाका पळया म्हणटा. ताका तुमी पळोवना न्ही क्रिस्ताक, म्हाका पळया अशें तो जियेला. आज आमी आमच्या कुटुंबाक, आमच्या भुरग्यांक, आमच्या मोगाच्या मनशांक आमी कितें दिवंक शकता जाल्यार क्रिस्ताची वळख आमी दिवंक शकता. दुसरें कांयच आमी दिवंक जाताय. पयशे दिला उरतात गी, खाण जेवण दिला उरता गी, वस्तू दिला उरता गी, हें परत कांय उरना. सत उरता गी उरना, भावार्थ उरता गी उरना, प्रामाणिकपण उरता गी उरना, दया मोग बक्षणे उरता गी उरना. हे मात्र उरता मोगाळ भावा भयण्यांनो. देखो तिमोथीक पावलो म्हणटा 2 तिमोथी चॅप्टर 2:3 एक विश्वासी सिपाया बरी तूं झूज म्हणटा. ऐका, क्रिस्त जेजूच्या तिमोथीच्या 2 पत्रावर 2-3 वळ ऐका. क्रिस्ता जेजूच्या एक विश्वासी शिपाया बरी, एका विश्वासी शिपाया बरी कश्ट आनी वावंट काड. शिपाई म्हणल्यार कोण? सैनीक वय मू. एका सैनिकाची जिणी कशी आसता पळयलाय तुमी? बॉर्डरार आतां सैनीक आसा म्हणची ताची जिणी कशी आसा? बंदूक, पिस्तूल आनी ते गुळयो पुरा वय मू खांद्यार घाल्लेच आसात वय मू. वय की न्ही? टॉयलेटाक वेताना, बाथरुमाक वेताना, न्हांवंक वेताना ताणें ते घेवनूच वसाची गी नाका. भिरांत गी, खुशाल संतोष. भिरांत मोगाळ बाबणे राती न्हीद आसा गी? सारकी न्हीद ना. काजार रोस पाळ्यान घालचें आसा गी ताका? आसा गी. मरना घेवंक आसा गी सासूमाय सरली म्हणून? पळया पळया, संवसारांत कितें जाता वेता तातूंत एक सैनीक भागीदार ना. सुखांत दुखांत तो भागीदार ना. सारकी न्हीद ना, वेळार जेवण ना. आज संवसार पुरो एडवान्स जाला वय मू. ऑनलायनीर फूड येता वय मू. येता की येना? सैनिकांक येता ऑनलायनीर फूड ना. थंय कोणी वचनात. डिलिव्हरी दिवंक कोणी थंय वचनात. फूड घेवन कोणी कोणाक जीव जड जाला? सैनिका बरे विश्वासी शिपाई कसो मोगाळ भावा भयणीनो एक पडी सेवेक समर्पण दितेर तो त्या देशाच्या रक्षणा खातीर जियेता की तुवें आनी हांवें ह्या समर्पीत जिणयेंत एक पडी ताका समर्पीत जाल्यार ह्या क्रिस्ता सांगता त्या शिपाया बरी. वेळार न्हीद ना, वेळार जेवण ना. ह्या मोगाळ भावा भयणी हर एका संवसाराच्या ह्या कितें जाता पळय तातूंत मेतेर जावंक जायना. तसले एक विश्वासी जिणी जिये म्हणटा तो तिमोथीक. त्या दळा निजाय की आमी सांगीत ह्या सताक हांव साक्ष दिता, ह्या सतात हांव आसा, हें सत हांव प्रगट करता, हें सत हांव उखलून धरता. आनी आमकां पळयल्ली हेरांय मोगाळ भावा भयणीनो ह्या सताचो पाटलाव ती करतेली. खंडीत ती पाटलाव करतेली. एक एक पडी आमकां हेरांचे विशयांत पळयतना आयकतना सत म्हण बघता. आमी प्रगट करची सुवार्ता सतच, सताचे उतारच. हें जिवीत दिवचें उतार, हें सासणीक जिविताक व्हरचें उतार, हें तुका आमकां उठोवचें उतार, हें तुका आमकां नासांतल्यान भायर काडचें उतार. तेंचो उतार मोगाळ बाबा भयण्यांनो. एक विश्वासी शिपाया बरी तूं आनी हांव आसतना, देवाक विश्वासी रावतना तो आमचेर आशिर्वाद घालता. तो आमच्या दुस्मना विरोध दुसता, खोट्या सक्ते विरोध दुसता आनी सर्व आकांतांतले तो आमकां भायर काडूंक शकता मोगाळ भावा भयण्यांनो. देखून आमी म्हणटा न्ही, बेंबेरांत म्हाका ना, खंत म्हाका दोशी ना, धैर्य दिता म्हजो जेजू. भिवूंची गरज ना. त्या विश्वासी शिपाया बरी. आनी विश्वास कोणाचेर? भावार्थ कोणाचेर? एपेसकारांक बरयलें 15:4-15 वळ सतांत आनी भावार्थांत क्रिस्तांत तुजे आनी म्हजी वाडावळ जायचे मोगाळ भावा भयणीनो. एफेसियन्स चॅप्टर 4:15 बगार माया मोगान सत पाळून आनी सत पाळून आमी हर एका रितीन आमच्या मस्तका क्रिस्तांत वाडाचे. कोणात आमी वाडाचे? सत पाळून आनी माया मोगान आमच्या मस्तकात क्रिस्तांत तुजे आनी म्हजी वाडावळ जायची मोगाळ भाव भयणीनो. आमची कुडीची वाडावळ जाता की जायना? जाता मू. एका वेळार आमी भुरगीं आसतल्या पळय मू, भुरगींच आमी उरल्या आमगे. भुरगींच उरल्यार कितें जाता? सरकासाचे घेवन वतात. मागीर कितें जाता? हांसी मजाक जाता. ते
नाचो गावो जाता. तशेंच भावार्थान तुवें आनी खाली भुरगींच उरचें. वाडावळ जायचे वाडावळ. हांगा येवन कितले वर्सां जाली बसचें हाजिरी घालचें वयचें खाली पळयते रावचें तितलेंच न्हय मग भाव भयणानो. अर्गां दिवंक उठाचें साक्ष दिवंक उठाचें. कितल्या आमच्या भावार्थाची वाडावळ जाल्या म्हण कशें कळचें. डायरेक्ट वचून पादोजेरीक सांगून पाद्र म्हाका प्रिचींग करूंक जाय म्हळ्यार पाद्राक दिता गी तुमकां. एक 5 मिनटां उलया 10 मिनटां उलया. ऐकले लोकांक कळटा हो कसो भावार्थान आसा जाणवायत आसा सदांच आसा कळटा की कळना. उलयल्या उपरांत मनशाची जाणवाय कळटा हो गोरावल्यार कळटा गी ना. वाडावळ जाल्या म्हण दाखय. कंतरां येतात म्हण दाखय. म्हाकाय उतार दिवंक येता म्हण दाखय. वाडावळ दाखय. भावार्थाचें वाडावळ दाखय. आमी सतान जी येता म्हण दाखय. हांव पळया काळोखाच्या कामाक गेलो उक्त्यान सांगलें पळया. सांगलें सांगू ना दाखय सतान जी येता म्हणून. दाखय जे वाडावळ जायजे. आमी मुखार येयजे. कोणा थंय क्रिस्ता थंय मुखार येयजे. ताजे थंय वाडावळ जायची. ताज्या मोगाची वाडावळ जायची. सताची वाडावळ जायची मोगाळ बाबणो. त्या वेळा देवाकी आमी मानवता मनशांकी आमी मानवता. मानवालें जिवीत तुजें आनी म्हजें जाता. त्या वेळा आमी भिवची गरज ना. दावीद राय म्हणटा न्ही साम 119 वर्स 30 तो कितें विंचून काडला ताणें पळया. तो कितें म्हणटा पळया. साम 119 वर्स 30 सताची वाट हांवें विंचून काडला म्हणटा पळया. सताची वाट हांवें विंचून काडला. तुजे निर्णय म्हजे मुखार हांवें दवरल्यान. सताची वाट विसला देवाक विसला जेजूक विसला भिवची गरज आसा गी मागीर ना मोगाळ भाव भयणानो. आमी लिपची गरज ना. आमी पाठीवेची गरज ना. हें सत आमी विंचून काडलां देवाक आमी विंचून काडलां. तुजी जिणी हालची ना कुटां आमी हालची ना कांय जावचें ना. कांय भिवची गरज काय ना. जितून म्हणलें न्ही की आपलें घर खटपार बांदता ताणें भिवची गरज आसा गी. बे कोणाक कोणें रेबेर बांदलां ताका भिरांत. कोणें जेजू क्रिस्ताचेर ताचें जिवीत बांदून हाडलां ताणें भिवची गरज. दावीद रायन कितलीं झुजां केलीं वय मू. झुजां तो झुजलो वय मू सलवालो गी. झुजाक तो वसनासतना झुजां जिखून येतली मोगाळ भावा भयणानो. कित्याक ताजो भरवसो कोणाचेर आसलो. तो वसना जाल्यार ताजे सैनीक मात्र वयतले मागीर पयलें मात्र तो गेलो मागीर तो घरा रावतलो सैनिकांक मात्र धाडटलो. पूण आज्या भरवशार आज्या भावार्थार ते सैनीक वर एक जिखून येतले. कोणी केदाळ सलवाल्ले नात. कोणाक विंचून काडिल्लें दावीद रायन ताजे पयशे ताणें विंचून काडूं ना. ताजी ग्रेस काय ताणें विंचून काडूं ना. ताज्या सैनिकांक ताणें मुखार दवरूं ना. सरेस्पराक सांगाता तो आसलो सरेस्पराक ताणें विंचून काडिल्लो. सत ताणें विंचून काडिल्लें देखून ताज्या जिणेंत सलवणी येवं ना. देखून तूं सलवालाय तुका भिरांत आसा कितेंय केल्यार सुपळ जायना. कितें विंचून काडीचे सत विंचून काडा. वैसम्या तुका विंचून काडटा. म्हज्या घराणें तुका विश्वास रावतले तुका आयकतले तुज्या वाटेन चलतले म्हणटाना आमचें जिवीत बदलाता की बदलाना. आमचें जिवीत बदलाता. कित्याक देव फटकिरो न्हय. देवाच्या उतरांत कपट ना म्हणटा. किर्तनाचो बूक अवस्वर 30 आनी 3 ओळ 4 तावन 6 ऐका. साम 33 वर्स 4 to 6 ऐका. देवाच्या उतरांत कपट ना म्हणटा. कपटपण देवा लागीं ना मोगाळ भावा भयणानो. कित्याक सर्वेस्पराचें उतर निष्कपट. सर्वेस्पराचें उतर निष्कपट म्हळ्यार कपट नासलें. तुका आनी म्हाका फसय नासलेलें. सगळीं ताची कृत्यां विश्वासीपणाची. सगळीं ताची कृत्यां विश्वासीपणाची. प्रामाणीकपणाचो आनी नितीचो तो मोग करता. ताजे तें कपट फटयना देव. आमी म्हणटा न्ही फटयना तो एकलोच विश्वासी देव तो मात्र फटयना. केन्नाय वय सोम्याक आयकोन हांव पटोवन पडली चुकोन पडली तुका केन्नाय सांगूंक मेळचें ना. देवाचे उतर आयकोंक गेली इतलीं वर्सां रेतेरेक गेली बेश्टे वेळ टायमपास केलो अशें तुका केन्नाय सांगूंक तो मेळचो ना. तें दिवचें ना. तो एकलो विश्वासी मोगाळ भाव भयणीनो. ताजे उतारे विश्वासी. जें कितें तुवें आयकलाय तें तुका जातलें घडतलें. आज न्हय इल्लो वेळ जावंक पुरो. जाता की जायना वेळ. अब्राहमाक संतत दिता म्हण सांगलें पूण त्याच घडये जाली गी. कितलीं वर्सां राखलें. कितलीं वर्सां. आमी जाल्यार रोडे पळय रे धान्या पंडत हेंकूल इंचीड पळय पूण आमी वेता आसल्या वय मू. 25 वर्सां ताणें राखलें मोगाळ भावा भयणानो. आनी 25 वर्सां उपरांत भासयल्ली संतत आयली गी येवना. ताणें तो इसाक जल्मच्या पयलेंच सरस्परा देवान अब्राहमाक सांगलें वयर पळय तुजी संतत दर्याच्या न्ही वयर पळय नेकेंद्रा बरें जातलें न्ही गी. आमी जाल्यार कितें म्हणटा आसलें पयलो एक दीस येयबा मागीर नेकेंद्रा दाखय म्हणटा आसलें. पयलो हांगा एक जावन दी म्हणटा आसलें वय मू.
दावीद रायक ते प्रवादीचें नांव सम्मेल प्रवादीन अभिषेक केल्लें कितल्या वर्सांच्या प्रायार तुमी जाणात गी? 8 वर्सांच्या प्रायार अभिषेक केल्लें, पूण तो गद्देर बसलो, सिंहासनार बसलो कितल्या वर्सांच्या प्रायार? 13 वर्सां तो साऊलच्या फाटल्यान, दुस्मनाच्या फाटल्यान तो धांवलो, रानांत धोलींत खडपांनी दोंगरार तो लिपोन रावलो 1-2 वर्सां न्ही, 13 वर्सां. पूण इस्रायलाचो राय तूं जातलोच म्हण सांगलें, सरेसपरांत तो जालो गी जावं ना? जालो. गेल्या त्याप्तान फादर जेरीन शिकोवन दिला ह्या विशयांत, खालटेपणा विशयांत. देवाच्या उतराचेर कपट ना म्हण सांगून अब्राहम विश्वासी रावलो, आनी वो दावीद विश्वासी रावलो. जायते देवाचे सेवक विश्वासी रावले. मुगाळ बाबा भयणानो, आज आयकाला आजच जायना. विश्वासी राव, सोंसली गायनजी, ताजे मध्ये कितें येता तें सोसून व्हर. देखून आमची जिणी त्याच प्रमाणे कपट नतेली सताची जिणी जायची. जाकोबाचें पत्र वस्वर 5:12 उलयका, जेम्स चॅप्टर 5:12. वय जाल्यार वय, न्हय जाल्यार न्हय मोगाळ भावा भयणानो, असलें जिवीत तुज्यान म्हजें आसूं दी. पूण सक्तां प्रासड म्हज्या भावा भयणानो सपूत घाली नाकात. सर्गाच्यान जावं पृथ्वीच्यान जावं हेर कसल्याच्यांनी सपूत घालचोच न्हय. वय जाल्यार वय म्हणा, न्हय जाल्यार न्हय म्हणा. नांतर तुमी जट्टेक सांपडतल्या, नाजाल्यार आमी भिवचे पडटले, नाजाल्यार आमी परत गुलामपणांत वेतेले. कसले गुलामपण? पथकाचे गुलामपण. आमी जायत्या फावटी आयकलां सपूत घालचो न्हय आकाशाच्या नांवार, ह्या भुमीच्या नांवार. कित्याक आकाश म्हजें सिंहासन आनी पृथ्वी म्हज्या पांयांची मुणय. म्हणलां कोणें? सरेस्परा देवान. तुका नेमका रावोंक मात्र दिला. वय जाल्यार वय, न्हय जाल्यार वय न्हय. पूण हांवें हाज्या पयलीं फुडें सांगलां, आमी इंडियाची, भारत देशाची रॉंग नंबर जाल्यार एक वार उलोवनूच फोन दवरिता आमी. रॉंग नंबर आयल्यार गरज ना म्हणटा. जायत्या फावटी पाद्र्याबान सांगलां, उलोवचें उणें करा आनी आयकोवचें चड करा. मोगाळ भावा भयणानो, आमी आयकोवच्यान चड जायचें, उलोवच्यान उणें जायचें. कित्याक उणें उलयल्ल्या वरवीं आमकां जायतें बरेंपण आसा. पाद्र्याबान शिकोवण्यान सांगलें, 20 वर्सां 2 भयण्यो जैलांत आसली खंय. कितलीं वर्सां? 20 वर्सां ना. 20 वर्सां उपरांत जैल काबार जावन भायर येतना सांगलें की बाकी आसल्या घरा वचून उलया. आयकोना तुमी? पोंदार उलया म्हणून. आज उलोवण्या वरवीं जायतें पाड जालां. सताची जिणी, भावार्थाची जिणी, ह्या प्रामाणीकपणाची जिणी, ह्या विशयांत आमी उलोवया म्हणटा देवाचें उतर. बदलाक तें सोडून आमकां दुसरें नाका, गरज ना मोगाळ भावा भयणानो. नाजाल्यार आमी पथकाच्या गुलामपणांत वेता. आमचो जल्म कसो जाला, कशें आमकां देवान संवसाराक हाडला. जाकोबाचें पत्र वस्वर 1:18 उलयका, जेम्स चॅप्टर 1:18. कशें आमचो जल्म जाला, कशें आमकां ह्या संवसाराक हाडलां देवान पळया. ताचे सगळे रचनेन आमी प्रथम फळां जावच्याक आपल्या खुशेन सताच्या उतरा मरिफात ताणें आमकां जल्म दिला. आमचो जल्म कसो जाला? सताच्या उतरा मरिफात तुजो आनी म्हजो जल्म जाला. ते सत तुज्या आनी म्हज्या रक्तांतच आसा मोगाळ भावा भयणीनो, आमच्या जल्मांतच आसा. हे सत आमी सांबाळूंक आसा, ह्या सतान तुवें आनी जियोंक आसा. सता वरवींच तुजो आनी म्हजो जल्म जाला. देखून ह्या सताक तुका तुवें आनी महिमा दिवंक आसा. ह्या सतान तुवें आनी जियोंक आसा. त्या वरवीं तुजो आनी म्हजो जल्म जाला. देवानच तुका नेमका संवसाराक हाडला. दुसऱ्या आनी कोणी आमणी हाडला गी ना, ताणें मात्र तुका नेमका संवसाराक हाडला. देखून जेजून म्हणलें न्ही, ह्या सतांत रावना जाल्यार आमी कांय करूंक जायना. सताक साक्ष दिना जाल्यार कांय करूंक जायना. जॉन चॅप्टर 15:5 ऐका, तुमी म्हजे विणे कितेंच करूंक साध्य ना म्हणटा जेजू. जुआंवचो अंजला वसर 15:5 ऐका. वय हांव दाखवाल, तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो येतेश्ट फळ दिता. कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. आतां जेजू विणे कांयच करूंक शकना. खंय गेल्यार एक जेजूचो फोटो घेवन वचेंगी, या इमाज घेवन वचेंगी, खुरीस घेवन वचेंगी, कितें करचें? म्हजे विणे कांयच करूंक शकनात म्हणजे ताचो अर्थ कितें? तोच जुआंव म्हणटा 1 जॉन चॅप्टर 4:15 सांगता. कितें ऐका पळया. जेजू म्हणटा म्हजे विणे कितेंच करूंक शकनात म्हणजे ताचो अर्थ तोच जुआंव सांगता. 1 जॉन चॅप्टर 4:15 कितें म्हणटा?
जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता ताचे थंय देव जियेता. आमी मोगाळा भाव भयणीनो जेजू थंय रावचे म्हळ्यार जेजू कोण देवाचो पूत. तो मात्र म्हाका तारण हाडटा, तो मात्र म्हाका जैत हाडटा, तो मात्र म्हाका बाच्याबाई दिवंक शकता म्हण तूं सत मानताय जाल्यार मोगाळा भावा भयणीनो तूं जेजू सांगाता आसाय. आमी म्हणटा न्ही जेजू पूत देवाचो, जेजू क्रिस्त सर्गींचो, जेजू पूत देवाचो, जेजू क्रिस्त सर्गींचो, सोमी आमा पातक्यांचो, धनी आमा सर्वांचो, सोमी आमा पातक्यांचो, धनी आमा. सुरवेर आयकल्लें एल शद्धाई ಸೋರ್ ಪದವಿದಾರ ದೇವ್ ಸರ್ವವನ್ನು ಮಾಡ ಶಕ್ತನಾದವನೇ ಸರ್ವಶಕ್ತನು. ನಿನ್ನನ್ನು ರಕ್ಷಿಸುವವನು, ನಿನ್ನ ಜೀವವನ್ನು ರಕ್ಷಿಸುವವನು, ನಿನ್ನ ಕುಟುಂಬವನ್ನು ರಕ್ಷಿಸುವವನು, ನಿನ್ನ ಸರ್ವಸ್ವವನ್ನು ರಕ್ಷಿಸ ಶಕ್ತನಾದವನೇ ಸರ್ವಶಕ್ತವನು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತನು. मोगाळा भावा भयणीनो तो सर्वशक्त सोर पदवीदार देव म्हणून तूं आनी हांव वळखताना आमी त्या सतांत आसाव, जेजू सांगता आसाव, आमी त्या सताक महिमा दितली जावन आसाव. आनी असल्या मनशांनी ह्या संवसारांत पटींग भिवची गरज ना. सत आमचे भितर आसल्यार आमी भिवची गरज ना. हाज्या पयलें फादर जेरीन एका शिकवण्यान सांगलां पटी भितर गेला सत भायर येता खंय. आयकलां मू पटी म्हणल्यार सोरो ह्या माल पिवणे भितर वचून दी सत कितें जाता. कितले जाण अशेंच शिरकोन पडल्यात म्हण एका शिकवण्यान पाद्र्याबान सांगून हांगे बारांत वचून बसतात, पियेतात, मागीर हांवेंच रे काडलेले म्हणटात वय मू. पुलिसांनी कितें करता तर घेवन वेतात. पूण सत तेणी ही सत मोगाळ भावबणी जेजू देवाचो पूत, तो म्हाका जीव दिता, तो म्हाका सोडयता, तो म्हाका सुटका दिता, तो म्हजें सगळें करूंक शकता म्हणलो वो भावार्थ आसा पळया. तुका आनी म्हाका कितें करता. परत वाच. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखता, देवाचो पूत म्हणून वळखता, ताचे थंय देव जियेता, तोय देवा थंय जियेता. आनी अशें आमी जियेतना ताज्या देवदूताचो आदार तुका आनी म्हाका आसा, पवित्र आत्म्याचो आदार तुका आनी म्हाका आसा, सर्व वायटांचेर जैतवरचो आदार तुका आनी म्हाका आसा गी ना. तो जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखताना तुका आनी म्हाका देवदूतांचो आदार आसा, प्रोटेक्शन आसा, रक्षण आसा. किर्तनाचो बूक अवस्वर 9:1 ओळ 11 आनी 12 आयका. तुजो पांय पत्राक आदलोंक दिवचो ना म्हणटा सता सांगता. जियेतना सतत आमी जियेतना सताचें रक्षण कशें आसा पळया. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. प्रधानमंत्री सांगलां गी आमकां, CM सिद्धरामय्यान सांगलां गी वोट घाला म्हणला पूण रक्षण दिता म्हण सांगलां गी. अजून मागीर संबंध पडटा द्वाल्ला म्हणटात मागीर. पूण सरेस्परा देवान सांगलां मोगाळा भावा भयणीनो हांव तुका रक्षण दितलो, म्हज्या दुतांक तुज्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक धाडटलो म्हण ताणें सांगलां. आमी म्हणटा न्ही देवा गेल्या बडव्या म्हज्या रखण्या सरींच्या देन म्हाका दिला, तुज्या दबेन म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. ताका सत्मान दिल्यांक, ताका साथ दितल्यांक, ताका उंच उबारतल्यांक ताणें प्रोटेक्शन बसयलां, रक्षण बसयलां, देवदूत बसयलात. तुमी पळया कोणी मिनिस्टर येताना हायवेर झिरो ट्रॅफिक करतात वय मू, करतात ती करनात. झिरो ट्रॅफिकान पुरा रावन तो बरो वयता वय मू. ताज्या फाटल्यान मुखल्यान सेक्युरिटी आसता गे आसना, बंदुकेगार पिस्तुलेगार आसतात वय मू, ते आमकां दिसतात. पूण आमच्याय मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक आसात आमकां ते दिसतात गी, दिसना तितलेंच फरक. आमकांय झिरो ट्रॅफिक करनचो तो धाडटा, पूण आत्मीक सगत तुका आमकां दोळ्यांक दिसना पूण आसा, राखता मोगाळ भावा भयण्यानो. आतां वास. फातराक तुजो पांय आदला ना जावच्याक आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. मोगाळ भावा भयण्यानो जुजे जैलांत आसलो, बांयत पडलो, ताका विकलो, गुलामपणांत घालो, खंय गेल्यार सरेस्पर ताजे सांगत आसलो गे असो ना, ताका सोडूंक ना. सताच्या सरस्पर सांगता तो सतान जियेतना मोगाळा भावा भयण्यानो देवान ताका सोडूंक ना, सांडूंक ना. खंय सरी तो ताजे सांगताच आसलो. खंय गेल्यार जुजे म्हणटलो सरेस्पर म्हजे सांगता आसा, सवें आसा, ताका दिसनातलो पूण ताचो आदार तो भोगतलो, अनुभव करतलो. त्याच प्रमाणे आमी त्या सताक साथ दितना मोगाळ भावा भयण्यानो वायट सक्तेचेर जैत व्हरूंक देव ताज्या बडव्यांक राखण बडव्यांक आमकां दिता, आंजाक आमकां दिता.
आमी म्हणटा आनी राखण बडव्या म्हज्या सर्गा वयल्या देवान म्हाका दिन दिला तुज्या कितली जतन तुका सांबाळ व्हरच्या म्हाका शेकी पावच्या दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान सांडी नाका दयाळ राखण्या सांबाळ म्हाका वायटा विघ्नान रोमाकारांक बरयलें 15:16 बोळ मोगाळ भावपण्या सताक साक्ष दितना विश्वासीपणाक साक्ष दितना बऱ्यापणाक साक्ष दितना वायटाची सकत गुलामपणाची सकत आमच्या पांयां दळगाल मस्तिता म्हण देवान खुद्द सांगलां रोमन चॅप्टर 16:20 19 वास पूण तुमच्या विश्वासीपणाची खबर सगळ्यान विस्तारलेली पळोवन दिसान दीस भावार्थाची वाडावळ जावं दी ही आनी सगळ्यांक कळीत जावं दी विस्तारलेली पळोवन म्हाका संतोष भोगता बरे आदारच्यान तुम्ही बुद्धवंत जातेल्यार बरें संवसारांत आसचें म्हळ्यार एकच हें देवाचें उतर कितलें जाता तितलें आयकूंक जाय परगट करूंक जाय सत मानूंक जाय हाज्या परस बरें कांय आसा गी हेंच बरें मोगाळ भाव भयणीनो बरें आदारच्यान तुमी बुद्धवंत जायचे आनी खोटेपणाक कसलेंच इडे दिवचे ना संवसारी संगतीक आमी इडे दिवचे ना आमी दिना जाल्यार म्हूण म्हजी पातयेनी आनी त्या दाळा तवळ समाधानाचो देव सैतानाक कितें वायटाची सकत आसा ती वायटाची सकत बेगीनच तुमच्या पांयां तळा घाल मस्तीतलो बेगीनच तुज्या म्हज्या पांयां तळा घाल मस्तीतलो सोर पददार देवाक मात्र एकल्याक तें साध्य आसा वय मू त्याच देवाक त्याच सताक आमी महिमा दिवया हे सत आमी उखलून धरया मोगाळ भाबडीनो ह्या सताच्या वाट्यार आमी चलया कित्याक ह्या सताच्या वाट्यार जैत आसा जिवीत आसा तेंच जिवीत आनी जैत आमकां तसो देव फावो करून दी म्हण आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.